सध्या तुम्ही पळोवपाक शकता गोंयान सगळे कडेन रेड अलर्ट आसा, जो हेवी पावस येता ताका लागून आनी दुष्काळ जो इल्लो आसा। कोणाच्या घरांचेर झाडां पडल्या, तर चलते बायकांचेर जावं रस्त्याचेर झाडां पडल्या आनी खूब गोंयान लुकसाण जाल्या। जो हेवी पावस पडला ताका लागून सरकारान सुद्दां रेड अलर्ट गोंयान जारी केल्लो आसा। तुम्ही पळोवपाक शकता सगळेच कडेन कितल्याशाच रस्त्यांचेर ओवरफ्लो जाता उदक। आणि अशा हितून ह्या मायनिंग कंपनीची एक अन्नाधुंदी तुम्ही पळोवपाक शकता सध्या कितें चल्लां तें। सगळ्यांक पयलें म्हटल्यार लामगांव ह्या गांवान हेंच्यांनी आतां मायनिंगेचो व्हडलो पीड आसलेलो, थंयसरल्यान भायर उदक पंपींग करून भायर सोडलें, नदयेक सोडलें म्हणून आयकलेलें बिचोलच्या जे वाळवंट आहा ताका। ते लामगांवच्या माथ्या वयल्यान सोडला म्हणून हो खंय तरी म्हाका एक न्यूज पेपराचो ह्या लघुमंतक टीव्हीचो तो कोणी फॉरवर्ड केल्लो, तो पयलो तेन्ना हांगा येयलो। तेन्ना पळयता जाल्यार तुमी हे पळोवपाक शकता, जेन्ना 1,500 सगळ्यांक पयलीं म्हटल्यार सरकाराची चूक आसली की 1,500 लोक वस्ती आहा ह्या लामगांव गांवांत। 1,500 लोक वस्ती आसतना ह्या गांवांतली जी लीज आसा ते काडून मायनिंग कंपनीक दिवन ही सगळ्यांक पयली चूक केल्लेली मायनिंग कंपनी। आणि ह्या कंपनीचेर तुम्ही पळोवपाक गेल्यार कितल्योश्योच केसी लोक झगडटात बाबडे 10-10, 15-15 वर्सां मायनिंग कंपनीच्या विरुद्ध। त्यांची कोणाची शेतां भाटां नश्ट केल्या, कोणाची घरां नश्ट केल्या ताका लागून। आणि ते न्याय जेन्ना मागता तेन्ना ते अजून पर्यंत 15-15 वर्सां थंय रडून न्याय मागता। आणि अशा हितून लोकसंख्या जेन्ना 1,500 आणि 300-350 सुमार ह्या गांवान घरां आसतना तांकां घरां आसतना ती एरिया सगळी लिजान घातली। आणि आयज तुम्ही पळोवपाक शकता फाटल्या दिसांनी आमचो बिचोलचो आमदार वो आमचो चंद्रकांत शेटये, डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन एक विशय काडलेलो, एक मायनिंग पीट खूब व्हडलो आसा आनी ओपन आसा, पावसान तो रिस्कार आसतलो म्हणून। तेज्या उपरांत तेणी तेजेर कांयच उलोवंक ना आनी तेज्या फुडले स्टेप काय घेवंक ना। आमकां आशा आसलेली की तो ते कितें तरी करतलो, ते रिफिलिंग बीन करून घेतलो, तो त्या टायमार घेवंक ना। आनी लामगांव हो गांव रिस्कार आसा एकदम, तितून त्या पिठान फूल उदक भरल्या कारणान म्हाका दिसता आयज तेजें उदक पंपींग करून भायर सोडटा। जेन्ना तेंच्यांनी पंपींग करून हें उदक भायर सोडटाले तेन्ना रेड अलर्ट जारी केला तो तेंच्यांनी पळोवंक ना। म्हणजे दोनूय वाटेंतल्यान लायफांच्या रिस्का कडेन ही कंपनी खेळटा। तुम्ही पळोवपाक शकता हे तळें लामगांव ह्या गांवान हे लामगांवच्या माथ्यार आसलेलें एक तळें, हे सरकाराच्या हितून आसा, म्हटल्यार सरकारी तळें हें। आणि हितून तेंच्यांनी तुम्ही पळोवपाक शकता जे तळ्याची परिस्थिती आसा, पंपींग करून उदक सोडलेलें वयल्यान आयज तांबडें उदक ह्या तळ्यान पळोवपाक शकता। आनी ह्याच कंपनीची माती सगळी हितून भरलेली आहा। ह्या कंपनीचो 2 पयशांचो फायदो आमकां कांय ना आनी फूल गांवांक आनी फूल बिचोले फक्त गांव आमचोच गांव न्हू। जेन्ना रेड अलर्ट जारी केला तेन्ना फूल सबंद गोंयान भंय आहा उदकाचो। तेन्ना हेंच्यांनी पंपींग करून उदक जेन्ना भायर मारला दोनूय वाटेंतल्यान भंय आहा। आनी ते पंपींग जर करिनासलें जाल्यार फूल गांवूच आमचो केन्ना न्हिदला थंयसर सुद्दां लोकांक केन्ना व्हरात हें सुद्दां कांय कळपाचें ना। पण ह्या कंपनीची जी अन्नाधुंदी जाल्ल्या हाका कोण जबाबदार आसा, कोणी ताका परमिशनां दिल्या, कशी दिल्या आमी नको, पण लोकांच्या लायफा कडेन खेळटा हें तुमी पळोवपाक शकता। हें उदक खंयच्यान येता तुमकांय कळटलें, हें तांबडें उदक तुमकां दाखयता उदक कशें कितें वयता तें। हे पळयात तुमी, हांगाच्यान तेंची आनी वाट खंय ना, वयल्यान तेंच्यांनी पंपींग करून खंयच्यान वयल्यान वाट करून हाडून ह्या तळ्यान सरकारी तळें हें गव्हर्मेंट लेक 24 सर्वे नंबर 24/1 ह्या तळ्याचो आहा। आनी हितून तेंच्यांनी वयल्यान हें करून सोडलां। आनी जी अन्नाधुंदी तेंची चल्ल्या ही लोकांक फोंडान घालपाचे यत्न तेंचे चालू आसा। तुमी पळोवंक शकता कशें उदक वयता तें व्हांवून। हे पळयात हे मायनिंग कंपनीच्या हितूंतल्यान। आतां सद्या असेंब्ली सेशन चालू आसा, म्हाका दिसना की कोण आमचो विशय हो घेतलो। मायनिंग कंपनीन जी अन्नाधुंदी केला आनी हो आमकां लोकांक सतयतात हो विशय कोण घेतलो तो म्हाका काय खबर ना। पण तरी आसतना म्हाका आशा आसा आमचो आमदार जर घेयना जाल्यार एटलिस्ट विरोधकान बदलले, जशे आमी विजय बाबाक पयलो एक्टिवली प्रश्न मांडटात विधानसभेन, तेंच्या आसले कडेन आशा करता की तेणी तरी एटलिस्ट हो विशय घेवचो आनी जें कितें ही अन्नाधुंदी चल्ल्या तेजेर मातशें नियंत्रण करून ह्या गांवाचेर जावं लोकांक म्हटल्यार ह्या उदकाचो जो फूल बिचोलेन संकट येवपाक शकता तेजेर कितें तरी तो टाळपा खातीर कितें तरी कोण प्रयत्न करतलो कशी आशा बाळगता। आनी जाता तितके आमदार आहा तेंच्या पर्यंत हे पावोवपाची प्रयत्न करचे। आनी तुमकां सगळ्यांक हांव पयलींच देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी ही व्हिडियो सगळ्यांक लोकां पर्यंत पावयतले, आमदारां कडेन पावयतले।
जेणे करून हो विशय म्हणजे जो हेजो विशय आसा प्लस मायनींग कंपनी जेन्ना लोकवस्ती आसतना ती फूल गांव हो लामगांव हो गांव लिजार घातलेलो आहा तो काडपाचो केन्ना तेंच्यांनी विशयूय मांडूंक ना जावं कोणाक हेजो फायदो आहा ताका लागून कोण ओगी रावल्या तें आमकां खबर ना. हे कोणी तरी लक्ष घालचें आनी हेजेर कितें तरी एक तोडगो काडचो.